जे मेन आमचे गार्बेज हे ते प्रॉब्लम तुमकां सांगल्या पळय ते परत आमचे थिवे कॉन्सर्टीन ग्राउंड ना भुरग्यांक खेळटले जाल्यार ते ग्राउंडाचे सगळे अशे जे आमचे मॅनिफेस्टोनी आमी घातलेले आसा हे आमचे विजन मुखार दवरून आमी फुडें सरलेले आसा आनी आमी हे पार पडटले आनी जे 12 ते 17 जे आमच्यो फायली पेंडींग आसा ह्या आमदारान हांगसरल्या स्थानीक आमदारान कांयच केल्ल्यो ना त्यो फायली फुडें व्हेल्ल्यो ना त्यो आमी फुडें व्हरतली ज्यो 10-bedded हॉस्पिटल आमचे पिर्णा गांवांत हे आमी करपाक हात घातलेलो त्यो फायली मूव जावंक नात फाटल्या 3 वर्सां उदरगतीच्या त्यो आमी पयले मुखार व्हरतले परत जुयाचो ब्रिज आसा आमचो तो मुखार व्हरतले ज्यो ज्यो आमच्यो फायली आसा तांकां आमचें पयलें प्राधान्य आसतलें आनी स्पेशली जो आमचो वो आमदार येवन हांगसर पिर्णा गांवचो जो शिगमो ताणें बंद उडयल्लो तो आमी परत चालू करून दाखयतली. हांव एकूच अपील करता मोस्टली थिवे कॉन्स्टिट्युएंसीच्या लोकांक की हे फावटी फर्स्ट टायम बायल मनीस ह्या कॉन्स्टिट्युएंसीन उबी रावल्ली आसा नवो चेहरो आनी क्लीन चेहरो आसा ह्या आमदारा भाशेन आमचेर केशी नाका वो आमदार वयल्यान हांगसर बेलीर भोंवता आमचे तसले कांयच ना आमी क्लीन फेस आसा लोकां कडेन अपील करता की बायल मनशेक हे फावटी जिकोवन दिवन तिजें काम कशें पळय तें लोकांनी पळयल्लें आसा आनी त्या हेचेर लोक म्हाका जिकोवन दितले हे विश्वासान हांव सांगता. तुमचो सिंबॉल कितें? आमचो सिंबॉल दोन फुलां, दोन फुलांचो काळ गोंयची नवी सकाळ हे लोक घडोवन हाडटले.